One, one. पालिका आणि गोवा स्टेट अर्बन डेव्हलपमेंट एजन्सी हांच्यानी आयोजित केलेल्या ह्या कार्यावळीक हांव प्रवेश आमोणकर तुमकां गोंय राज्याचे येरादारी तशें पंचायत मंत्री भौमानदी मोविन गुदिनो सर, ताच्या उपरांत मुरगांव नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष भौमानदी important development has done there, municipality building inaugurated there. How do you look at this project? As you know, Vasco da Gama city was the best planned city at one time. For various reasons, after so many years, it was not the same. But I think for the last 5 years, particularly, slowly things are changing. And one big example is this municipal building, the way it has been renovated to its old glory, I should say. इतले पैसे मोडून सरकारान खर्च करून बरे भाशेन आदी कितें आसलें तें दाखयलां आनी म्हाका दिसता हें एकूच ल्हान उदाहरण आहा विकासाचें. कितलींच बाकीचीं कामां जाल्लीं आहा आनी जायत आसा. म्हाका दिसता BJP सरकाराचें काम जावन आसा आनी तेजो आमदार बाब ताजी सालकर आमचो वास्कोचो ताणें खूब फोकस घेवनूच ही कामां केल्लीं आसा. तो स्पीड वाडोवपाकूय सोदता. बस स्टँड एक उदाहरण जावन आसा. ते जाता तितले बेगीन कंप्लीट करपाचें. अवश्य ही सगळीं कामां जातलीं पूण तुमी पळयलां तशें प्लॅनिंग करपाक मागीर तें एग्जिक्यूट करपाक टायअप फायनान्सीस इट इज नॉट अ इजी टास्क. हें सगळें करता म्हणल्यार टायम जाता पूण एटलिस्ट एक 2.5 वर्सां थोड्यो वस्तू दिसपा लागला आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा वास्को आसूं दी, दाबोळी आसूं दी, मुरमुगांव आसूं दी, कुट्टाडे आसूं दी, ही आमच्या सरकारान केल्लीं कामां लोकां फुड्यान दिसतलीं आनी तेजेर लोकां सारकी समज येतली की बाबा हें सरकारान केलां, BJP सरकारान केलां, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान केलां, हे मंत्रिमंडळान केलां, हे आमदारांनी केलां, हें सारकें स्पश्ट दिसूं येतलें आनी वास्कोन बरें काम जाता. बरें दिसता कितल्या तेंपान 100 वर्सां ज्या बिल्डिंग जाली ताजें रिनोवेशन जावप खूब गरजेचें आशिल्लें. आमच्या सरकारान ताजें रिनोवेशन घेतलें. ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर आनी UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर हांचो फूल सपोर्ट ताका मेळ्ळो. जो प्रोजेक्ट 10 कोटीचो आशिल्लो तो 15 कोटीचेर पावलो. तरी पूण सरकारान फूल हें करून आज एक बरी बिल्डींग म्हणजे नीट क्लीन आनी सगळ्या लोकांक आवडटा अशी बिल्डींग आज जाल्ली आसा आनी खूब बरें म्युनिसिपालिटीचो चेअरमॅन हांगा आसा, बाकीचे कावन्सिलर एक्शन खूब इमोशनल मोमेंट आसा की ह्या बिल्डिंगेन खुबशे कावन्सिलर्स पयले, खुबशे चेअरमॅन्स पयले, खुबशे कावन्सिलर आमदार जाले. तातूंत हांवूय एक आशिल्लो आनी ह्या बिल्डिंगे खातीर खुबशे जाणांचे इमोशनल अटॅचमेंटूय आसा. म्हणजे सगळ्या मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकांचे इमोशनल अटॅचमेंट आशिल्ले कारणान आज जेन्ना ही बिल्डींग जाता तेन्ना खूब बरें दिसता. वास्कोची एक शान अशी ही बिल्डींग आसा ती बरी जाली त्या खातीर खूब उमेद जाली. दाजीबाब आतां हातूंत भितर जे पयलींची ऑफिसां बी आशिल्ली डेप्युटी कलेक्टर बी ताजें बी कितें शिफ्टींग चालू डेप्युटी कलेक्टर नाजाल्यार मामलेदार आसूं आपल्या सगळ्यांक परत एकदां हांगा हाडून पयलीं आशिल्ले तशीच सिस्टम करून लोकांची सगळी इजी मेळपा खातीर आज आमी उलयल्या आनी हाजेय पयलीं हें केल्लें सो तें जातलें. सगळे ऑफिसीस परती हाडले. गिरीश बाबा आयज तूं चेअरपर्सन आसा आनी तुजे टेंडराचेर एक नवी बिल्डिंगेचें रेनोवेशन इनॉग्रेशन जाल्लें. आनंदाची गोष्ट आमच्या वास्कोकारा खातीर आनी एक हेरिटेज बिल्डींग आनी हिस्टॉरिकल बिल्डींग एका बिल्डिंगेक खूब म्हत्व आसा. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमचे चीफ मिनिस्टर आमचे प्रमोद सावंत सर, आमचे UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर
आणि आमचे पालकमंत्री आणि आमचे वास्कोचे आमदार यांच्या शिवाय हे काय घडपाक नासलेले आयज त्यांच्या खातीर आयज आमकां वास्कोकारांक कशे बरे दीस येयलेले आसा तुमकां खबर आहा 144 वर्सान कुंभ येता आनी 100 वर्सान रिनोवेट जाता बिल्डींग म्हटल्यार पळय तूं कितली वर्सांच लागली रिनोवेट करपाक म्हणून हे करपा खातीर एकूच पार्टी आहा ती बीजेपी सरकार आसा आनी बीजेपीच पार्टी करूंक शकता इतलेंच सांगता देव बरें करूं म्हणटा तुमचो आशिर्वाद आसूं आमच्या सगळ्या आमदार निश्चर वांगडा आनी वास्को खातीर आनी दाबोली खातीर बरी उदरगत जावची हीच मागणी करता देवा आमदारा कडेन देव बरें करूं. प्राऊड मुवमेंट म्हाका लागून की जेन्ना हे प्रोसेस चालू आसलेलो स्टार्ट जाल्लो जेन्ना खंय तरी हांव चेअरपर्सन आसलेलो हांगासर आनी खुबश्यो अडचणी येयल्ल्यो आनी म्हाका खुशी भोगता की जे हांगासर स्टेजीर बसलेले थोडे ते म्हाजे ऑपोजीट आसलेले करनाका म्हणून फंड ट्रान्सफर करनाका म्हणून पूण आतां म्हाका चड खुशी भोगता की ते खंय तरी फुडाकार घेवन तेंच्यांनी ही बिल्डींग इनॉग्रेट केल्या आनी म्हाका प्रावड फील जाता की कालूज आल्मेदा जावं आमचो मिलिंद नायक सर जावं मुवीन गुदिनो सर सांग तेन्ना जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो म्हाका ह्या 3 मनशांनी 3 खांब्यांनी सपोर्ट केलेलो आनी तेका लागून खंय तरी ही बिल्डींग जावंक पावलेली आसा आनी तशेंच म्हाजे कावन्सिलर 13 जाण कावन्सिलर ज्यांनी म्हाका सपोर्ट केलेलो ते म्हाका मागीर अप्रुवल मेळ्ळेंच पूण 13 जातकूच सगळ्यांनी 25 कावन्सिलरांनी लास्टाक अप्रुवल दिलेलें आसा हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा की हे कॉन्ट्रॅक्टराक की तेणी हे बरे भशेन कंप्लीट केला तशेंच हे कावन्सिलाकूय हांव देव बरें करूंक म्हणटा की तेंच्यांनी ही सिस्टम दिलेली आसा आनी त्या सिस्टमी खातीर हांव झगडटलो ती सिस्टम ह्या बिल्डिंगेक एप्लाय जाल्लेली आसा चडांत चड देव बरें करूं. नंतर बाब तेन्ना तुवें जेन्ना काम केलें जायत्यो लोकांनी तुका कमेंट्स केले क्रिटिसायज केले आयज जेन्ना फायनली बिल्डींग जाता तेन्ना तुमी कशें पळयताय? पळय एक्चुअली बरें काम करतना खंय तरी क्रिटिसायज करताच आनी हांव प्रावड फील करता की हांवें एक स्टेप असलें घेतलेलें म्हाका कोणी सांगूंक नासलें ही एक्चुअली हांव आनी कालूज आल्मेडान डिसायड करून हो प्रोजेक्ट केल्लो आनी फीश मार्केट हांवें 21 CR म्हाका दिसता खंयच्याच चेअरपर्सनान इतलो व्हडलो अमावंट ट्रान्सफर करूंक ना तो हांवें म्हाज्या हातसून चॅकान सायन करून केलेलो आसा. हांव तशेंच आमच्या पयलींच्या आमदाराक कालूज आल्मेदाक देव बरें करूंक म्हणटा की तेणी म्हाका एक विश्वासान थंय चेअरपर्सन म्हणून करून दिलो आनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी.